बीजेपीचो स्टेट प्रेसिडेंट आनी खासदार सदानंद तानावडे हांणी काल स्टेटमेंट केलो की राहुल गांधीन जो ट्वीट केल्लो गोंयच्या संदर्भात तो स्टडी करनासतना केल्लो आनी तो सारको ना म्हणून. हांव सदानंद तानावडेक सांगपाक सोदतां आनी विचारपाक सोदतां की राहुल गांधीचो खंयचो स्टेटमेंट रॉंग आशिल्लो, तेणें कितें चूक उलयल्याक? तेणें बेसिकली तीन मुद्द्यांचेर तेजो ट्वीट आशिल्लो. एक म्हणजे गोंयची जी ग्रिनरी तुमचो सरकार काबार करता इलिगली कन्वर्ट करून, आनीक इको सेन्सिटीव झोन हांगसर तुमी सेटलमेंट करतात. आयज सगळे गोंयभर लोक चाळवलेले आसात, तो त्या इशूचेर उलयला. दुसऱ्या इशूचेर जी कॉम्युनल हार्मनी तुमच्या सपोर्टांनी हे सगळे डिस्टर्ब करपाक सोदतात, म्हणजे वेलिंगकराचो जो स्टेटमेंट आशिल्लो आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर त्या संदर्भात, आनीक बीजेपीचे जे संघ परिवाराचे जे मुस्लीम कम्युनिटीचेर इकॉनॉमीक बॉयकॉट करप ह्या संदर्भात उलयला. सो हितून तो चूक कितें उलयला तें तुमी स्पश्टीकरण करचें, लोकांक बेश्टे मिसगायड करचें न्ही. आनी हो जेन्ना स्टेटमेंट करता तेन्ना सदानंद तानावडे अनेक स्टेटमेंट करता. जेन्ना ताका मिडियान विचारलें की चीफ मिनिस्टर आनी विश्वजीत राणे हे दिल्ली कित्याक गेल्ले आनी तेणे अमीत शाह कडेन कितें उलयल्या, तेन्ना तो सांगता आपल्याक कांयच खबर ना म्हणून. सर, तुजो सरकार आसा, तूं पार्टीचो अध्यक्ष, तुजो मुख्यमंत्री, तुजो मंत्री, बीजेपीचो जो लिडर आसा अमीत शाह, हांचे कडेन कितें जाता तेजी तुका खबर ना आनी तूं राहुल गांधीक सांगता की गोंयांत कितें चल्लें तें तुका खबर ना. तुज्या सरकारान कितें चल्लां तें पयलीं तुका खबर ना. आनी दुसरें तुका याद करून दिवपाक सोदता की आख्खी जी कॉन्ट्रोवर्सी जाली, कॉम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब जाली आनी लोकांची तुमी फेथ डिस्टर्ब केलो, त्या स्टेटमेंटाचेर, जो वेलिंगकराचो स्टेटमेंट आसा त्या स्टेटमेंटाचेर बीजेपीन एकूय स्टेटमेंट काडूना तें कंडेम करपाक. ह्या हेजेर तुमी कित्याक ओगी रावले? जेन्ना एक संघटना वयता आनी मुस्लिमांचे इकॉनॉमीक म्हणजे कांय घेवप ना म्हणून बॉयकॉट, म्हणजे एक इंडियना कडल्यान दुसरे इंडियन सांगता की तें घेवप ना, ह्या हेजेर तुमचे कडल्यान अजुनूय एकूय स्टेटमेंट कित्याक येयना खंडन करपाचो? पूण तुमी उर्फान मुल्लान जेन्ना काणकोणचो इश्यू जालो मुस्लिमाचेर, त्या हेजेर तुमच्याच पार्टीच्या लिडराचेर तेजे स्टेटमेंट तुमी खंडन केलें आनी तुमी सांगलें की तो स्पोक्स पर्सन न्ही आनी तो स्टेटमेंट तेका पर्सनल म्हणून. आलेक्स सिकेरान डीएनएचेर स्टेटमेंट केलो त्या टायमार तुमी इमिजिएटली रिएक्ट जाले आनी तुमी सांगलें की तो स्टेटमेंट ताजो रॉंग आनी ताका सांगलें तो स्टेटमेंट फाटल्यान घेवपा लायलो. जाल्यार तुमी वेलिंगकराचो जो स्टेटमेंट आशिल्लो जितूंतल्यान तशेंच लोकांचे सेंटिमेंट्स, म्हणजे हांव फक्त क्रिश्चनाचेच म्हणना, सेंट फ्रांसीस झेवियराक मानपी, आमचे ताका गोंयचो साहेब म्हणटात, ताका मानपी सगळे धर्मातले लोक आसा, त्या सगळ्या धर्मातल्या लोकांचो तुमी सेंटिमेंट हर्ट केलो तेन्ना बीजेपीन अजुनूय तेजे स्टेटमेंट कित्याक कंडेम केलें ना? सो ह्या हेजेर सदानंद तानावडेन स्पश्टीकरण दिवचें आनी राहुल गांधी कितें चूक उलयला, म्हणजे ग्रिनरी कन्वर्ट जाता म्हणप चूक, धर्माक सेंटिमेंट्स हर्ट केले म्हणप चूक.